पर्यटकांची सुरक्षा आणि सगळे व्यावसायिक शेकूनच आसा तांच्यांनी कायदे पाळप हे पर्यटकांक बरो आणि सुरक्षीत अनुभव घडोवपाक म्हत्वाचो आशिल्ल्यान फाटल्या कांय तेंपार घडिल्ल्या घटनांचो आढावो घेत ट्युरिस्ट पुलीस मोठ्या प्रमाणात कलंगूट बागा वाठारांत कार्यरत असता। त्याच प्रमाण ट्युरिस्ट पुलीस आणि पर्यटन खात्याचे अधिकारी हांणी स्वता बिचाचेर वचून इन्स्पेक्शन केले। जे शेकूनसांनी बिचाचेर मेजून दिल्ल्या जाग्या परस चड जाग्याचेर कब्जो केल्लो ती जागा तांकां क्लियर करपाक लायली। तशें जर केलें ना जाल्यार आमी रितसर कारवाय करतले म्हूण शेकूनसांक कळीत केलें। एनक्रोचमेंट आसा म्हणून अलॉंग विथ ट्युरिजम ऑफिशियल कॉन्फिस्केट करता आमी। ओके, सध्या आता बेली कितली केल्ली आसा? चालू आसा, ड्रायव्ह चालू आसा। चलपाक व्हडलो हें आहा मग कित्याक त्या व्हडलो हें लंच येता So- लोकांक जाता चॅक काडून दिली सांगता सॉरी हातून विनाकारण कितें म्हणूंक सोदता आता तुमची जी तुमकां पण एक रिस्ट्रिक्टेड एरिया दिल्ली आसा जेचे 2 मीटर फुडें येयल्यार कितें जालें लोकांक त्रास लोक तरी आहा बिचार कोणूच ना मगो बोर्डे जावना अजून कितें जालें पण जे गव्हर्नमेंटान जे तुमकां इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा तेचो जो कायदो जो आसा ते तुमी फॉलो करूंक जाय अशें दिसना? काय जालें फक्त 1-2 मीटर आमी 2 मीटर फुडें गेल्यार कितें जालें गव्हर्नमेंटाक त्रास जाता गव्हर्नमेंटाक पयशे दिता मगो आमी आमकां अजून बोडी जावना मगो बोडी जावना म्हणून तुमी जे इन्स्ट्रक्शन आसात तेचे तुमी आमी पालन करता पालन केलां हेच्या पयलीं आतां करूंक जावनूय केलां आज मातशें कोण नासलो मॅनेजर आमचो मातसो ते मातशें फुडें येयले कोण ना म्हणून येयले न्हू। नमस्कार, सध्या आम्ही पावलेले आसा बागा बिचाचेर येवपाचें एक कारण म्हणजे काही दिसा पयलीं तुम्ही पळयलात आसतलो की हांगासर कलंगूट बिचाचेर जो एक बोटीचो हादसो जालो त्याच्या उपरांत सगळी कन्सर्न ऑथॉरिटी सगळे डिपार्टमेंट जे आसा ते सगळे एक्शनान येयलेले आसा। सरपंचा मेरेन आमदारा मेरेन कोस्टल पुलीस म्हणा ट्युरिस्ट पुलीस म्हणा सगळी ऑथॉरिटी जी आसा हांगासर एक्शनान येयलेली आसा आनी एक्शनान येयल्या उपरांत तेंच्यांनी एक अशें सध्या डिसिजन सगळ्यांनी घेतलेलें आसा की हांगासर एक कायदो जो आसा हो कायदो हांगासर पालन जावचें। त्या कारणाक लागून तुम्ही फाटल्या दिसांनी जर पळयला की ट्युरिस्ट पुलीस जी आसा PI जतीन कोटदार त्यांची पुराय जी टीम आसा ही कंटिन्युअसली कलंगूट टू बागा बिचाचेर त्याचो ड्रायव्ह जो आसा हो चालूच आसा जेणे करून कोणें वायलेशन करूंक खोना कोणें आनी कितें कायदो मोडूंक खोना त्या खातीर ते कंटिन्युअसली त्यांचो ड्रायव्ह जो आसा सकाळ ते सांज मेरेन कंटिन्युअसली चालूच आसा। त्याच्या उपरांत 2 दिसा उपरांत आमी पळयला की कोस्टल पुलीस जो आसा ते हांगासर सध्या पावलेले तेंच्यांनी आपल्या तरेन ड्रायव्ह घेतलो कित्याक जी बोटी आसा पळय त्यो ओवरलोड जाताल्यो ट्युरिस्ट जेन्ना गोंया भोंवपा खातीर येता पळय तेन्ना ते ओवर भरताले आनी ओवर भरल्या उपरांत अशें कितें ना कितें हादसे जे आसा हे घडत आसात। ताका लागून तेंच्यांनी आपल्या तरेन हांगासर इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा आनी एक्शन घेतलेली आसा। तर आयज आमी हांगासर पळयलां की ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचो जो काही स्टाफ आसा पळय तो सध्या हांगासर आमकां दिसण्याक येयलेलो आसा। तेंच्यांनी आयज आपल्या तरेन ड्रायव्ह घेतला। आतां हो ड्रायव्ह तेंच्यांनी घेतला हो ड्रायव्ह घेतला शेकांचेर जी कलंगूट टू बागा बिचाचेर जी शेकां आसात आनी ती शेकां जी आसात पळय ते फुडें म्हणजे जी तेंची अम्ब्रेला घातले वयता जे चॅरी घातले वयता तेंचे जे टेबल व बाकीचे जे सनबॅट्स आसा पळय ते तेंच्यांनी सारखे फुडें हाडलेले आसा। तांकां एक कायदो आसा की शेकां मेरेन तेंच्यांनी कमीत कमी 15 मीटर व प्रायवेट जे आसा तेंच्यांनी 20 मिटरा मेरेनूच घालची म्हणून पूण खंय तरी हो कायदो पाळलो वचना आनी ते कायद्याचे भायर येता म्हणजे 15 मिटराचे ते टोटल भायर येतात। भायर येयल्या कारणान जो ट्युरिस्ट हांगासर बिचार भोंवता पळय तांकां हेचो त्रास जाता फक्त ट्युरिस्टांकूच न्हू बाकी सगळे जे कोण बिचार भोंवपा खातीर येता पळय तांकां हेचो भरपूरसो त्रास जाता। त्याच कारणाक लागून आयज ट्युरिजम डिपार्टमेंट हांगासर येवन तेंच्यांनी एक तांकां सगळ्यांक सांगलेलें आसा की तुमी कायद्याचें पालन करा तुमकां एक मार्कींग करून दिता म्हणून। आयज ना म्हणटा जेन्ना आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेतले जाल्यार आमकां कळ्ळें कमीत कमी 4 ते 5 काही शेकां जी आसा पळय तेंच्यांनी एन्क्रोचमेंट केलें आसा म्हणजे ते भायर येयलेले आसा। तांकां तेंच्यांनी सांगलां की तुमी एक रितसर लायन दवरा म्हणून आनी तांकां सध्या मार्किंगूय करून दिल्लें आसा। जर ते कायद्याचें पालन जर करिना जाल्यार ते फुडें तेंची कारवाई आसा पळय ही कडक कारवाई ते आपल्या तरेन घेतले अशें तेंच्यांनी सध्या सांगलेलें आसा। जितली अपडेट आमकां आनी जे सगळी डिपार्टमेंटां जी आसा पळय बिचाचेर हांगासर येवन आपल्या तरेन एक्शन घेता त्याच्या बद्दल दीत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे बागा बिचा वयल्यान।